पियाव चटणीनी अप्पो बेस्ट कॉम्बिनेशन. हे चटणी दोग जनांक पावता. विंगड पोळ्याकय लायक जाता. एक पन्नाक आयलींत 2 टीस्पून नाल्ल तेल, 2 तर्ण मिरसांगी, हे तितले थीक ना तशी 2 काडतस. सान पियावाच्या एक भाईल सुत्तू फुल्ल एक पाकळी काडतस. सना उजेंतू भाजून घेवचे. मिरसांगीचे कलर चेंज जावका आणि पियाव लाईट बावलार पुरो. हांग मिरसांग भाजिलारी चटणीच्या पुरमोळू विंगड एक सान अर्धवळ नारलो भाजीलाल घाल घेवन सना कुडको चिंचाम रुचीक मीठ घालून हांगा ग्राइंडर वाटीतस मिक्सीन ते वाटी येत. एक 100 ml उदक घालून नाईस करचे नाका चिके तरतरी असो 2 मिनिट भितरी रेडी जाता. फकत ग्राइंडर दुलले उदक घालून एडजस्ट करचे. पन्नाक तेल ससमने करबेव घट्टी पण्ण देवन चटणी रेडी. हंग पळयंती हांव बरसून जेल नंतर मस्त पातळ करणी चिके दाट दोन घेतला. हे चटणी खंयचे पोळेकय लायक जाता. आमचे वासरीक सब्सक्राइब करेंती, वीडियो इष्ट जाल्यार लायक करून शेअर करेंती. थँक यू, टेक केअर, बाय.